अध्याय 13 कानान देशाची खबर काडप. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, हांव इस्रायेलीतांक दितलो त्या कानान देशाची खबर काडूंक एके कुळयेंतावन एकल्या लेकान मनशांक धाड. हर एक कुळयेच्या फुडाऱ्याक धाड. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे मैजेन तांकां पारानाच्या आरण्यांतावन धाडले. हे सर मनीस इस्रायेलीतां मदले पुडारी. तांची नांवां हीं: रुबेनाचे कुळयेचो जाक्कुराचो पूत शम्मुआ, सिमियोनाचे कुळयेचो होरीचो पूत शापाट, जुदाचे कुळयेचो जेपुन्नेचो पूत कालेब, इस्साकाराचे कुळयेचो जुजेचो पूत इगाल, एफ्राईमाचे कुळयेचो नूनाचो पूत होशेया, बेंजमीचे कुळयेचो राफूचो पूत पाल्टी, जेबुलूनाचे कुळयेचो सोदीचो पूत गड्डिएल, जुजेचे कुळयेचो मानासेचे कुळयेचो सुसीचो पूत गड्डी, दानाचे कुळयेचो गमालीचो पूत अम्मियेल, आशेराचे कुळयेचो मिकायलाचो पूत सेतूर, नाप्तलीचे कुळयेचो ओप्सीचो पूत नाबी, गादाचे कुळयेचो माकीचो पूत गेवुयेल. देशाची खबर काडूंक मैजेन धाडलेल्या मनशांची नांवां हीं: उपरांत मैजेन नूनाच्या पुता होशेयाक जोशुआ म्हूण नांव दिलें. कानान देशाची खबर काडूंक मैजेन तांकां धाडले म्हणून नेगेबाक वचा. उपरांत दोंगराळ प्रदेशाक. कसलो देश तो, खंयच्या जिन्साचो लोक थंय वस्ती करता ते बळिश्ट गी अस्कत, थोडे गी जायते. ते वस्ती करतात तो देश बरो गी पाड. कसलीं शारां तांकां आसात, तीं उक्तींगी कोटी बांदिल्लीं. कसली माती त्या देशांत आसा, सुपीक गी नापीक. तो देश रूख झाडांनी भरलेलो गी उक्तो. ह्या विशयान खबर काडा. धैर्य घेया आनी देशांतल्यो थोड्यो फळवस्तू हाडा. पयल्या दाखांचो काळ तो. ते गेले आनी झीनाच्या आरण्यांतावन हामाताच्या द्वारा लागीं आसलेल्या रेहोबा पर्यंत विस्तारलेल्या देशाची खबर तांणी काडली. ते नेगेबाचे वाटेन हेब्रोन पर्यंत गेले. थंय आनाकाचे वंशज अहिमान, शेशाय आनी तालामाय वस्ती करतले. इजिप्ताचे तानीस बांदच्या 7 वर्सां पयलें हेब्रोन बांदिल्लें. ते एश्कोलाच्या पालक्याक आयले. थंय तांणी दाखांचो गोस आसलेलो दाखवालीचो एक फांटो कातरलो आनी तो एका दांड्यार घालून दोगांनी वावयलो. दाळंबां आनी अंजुराचीं फळांय तांणी व्हेलीं. ह्या जाग्याक एश्कोलाचें फाल्कें म्हूण नांव पडलें, कित्याक थंय इस्रायेलीतांनी एक गोस कातरिल्लो. खबर काडूंक गेल्ले मनीस फाटीं येतात. 40 दीस काबार जातच ते त्या देशाची खबर काडून फाटीं आयले आनी तांणी पारानाच्या आरण्यांत कादेशांत आसलेल्या मैजेक आनी आरोनाक सोदून काडले. आपणे हाडिल्ली सगळी खबर तांणी तांकां आनी सगळ्या समुदायाक सांगली आनी त्या देशाच्यो फळवस्तू तांकां दाखयल्यो. तांणी मैजेक सांगलें, तुवें आमकां धाडिल्ल्या त्या देशाक आमी गेल्याव. तातूंत खरेंच दूद आनी मोव व्हांवता आनी हांगा आसात तांतल्यो फळवस्तू. पूण त्या देशांत वस्ती करतलो लोक बळिश्ट आसा. तांच्या शारां भोंवतणी कोटी बांदल्यात आनी तीं भोव व्हड आसात. तितलेंच न्हय, आमी थंय आनाकाची संतत पळयली. अमालेकीत नेगेबाचे सुवातेर वस्ती करतात. हित्तीत, जेबुजीत आनी आमोरीत दोंगराळ प्रदेशांत, कानानगार दर्यावेळेर आनी जॉर्दान न्हंयचे तडीर. मैजे भोंवतणी जमा जाल्ल्या लोकांक समाधान करचे खातीर कालेबान म्हळें, आमी वचून तो देश स्वाधीन करूंक जाय. आमच्यान तें जाता. पूण ताचे बरोबर गेल्ल्या मनशांनी जाप दिली, त्या लोकां विरोध झुजूंक आमच्यान जावचें ना. ते आमच्याकी चड बळिश्ट आसात. अशें आपूण खबर काडूंक गेल्ल्या देशा विशयान ते वायट गजाली उलयले. तांणी म्हळें,
आमी खबर काडूंक गेल्लो देश आपल्याच निवास्यांक ग्राशिता. आमी थंय पळयल्लो हर एक मनीस दैत्यगात्र असो. वयर आमी थंय राक्षसांक पळयलें. आनाकीन राक्षसांची संतत. आमी देंपे कशें आमकां भोगलें. तांकां आमी तशेंच दिसल्यांव जायत.